सगळे गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणपाक सोदता कित्याक म्हाका आनी म्हज्या फॅमिलीक खबर आसा तुमी कितले त्रास काडला दीस रात तुमी त्रास काडून हो केस क्रॅक जाला सो तुमकां खरेंच सल्यूट. पुलीस डिपार्टमेंटाक न्ही थँकफूल म्हणटा आनी आमी पळयला की सिंगम बी पिक्चर पळयता आमी बट अवर रियल हिरोज आर अवर गोवा पुलीस आनी पुलीस टिमीचो कसो तांचे हांव आभार मानू उपकार मानू. हातूंत खरें हांव स्पेशली म्हणटा आमचे मुरगांवचे PI शेरीफ साहेब वैभव नायक आनी आमचो DYSP कदम आनी आमचे बाकीचे सगळे आनी आमचो आमदार जो शंकर बामोणकार ताणें म्हाका घरा येवन डेली येवन म्हाजे इन्क्वायरी करता आनी बाबड्याच्या दोळ्यांत सदांच दुकां आसता आनी हांव म्हाका एक लास्ट डे आतां आनी कांय चड उलोवपाक शकना हांव कित्याक सांग पळया तुमकां एक विक्रम म्हाका म्हणपाक लागला पळय क्रॅक जाले कितें करता तूं आतां घरा वतना हांवें सांगलें म्हाका आतां भंय दिसना हांव काय ना आजूच भायर सरता पूण खरें म्हाका तेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंताची याद आयली डायलॉग कोरोना टायमाचो भिवपाची गरज ना तेन्ना हांव तुमकां सांगता भिवपाची गरज ना जे म्हणसर प्रमोद सावंत CM सिटाचेर बसला आनी पोलीस कमिटी पोलीस आसा तेणी तुमकां भिवपाची गरज ना. Finally, hard work has paid. It was hard work and hard effort to get that clue. We have to work really hard. We were not even sleeping, especially our senior officers. SP Vikram, DYSP Kadam, DIG Madam, IG, DGP were sitting in his office, monitoring everything. On the third day, the clue which I got, it was, I was just working, Meona. Third day, what I got, that was the clue where we cracked the case. Then we formed our teams. We had my colleague Vaibhav was constantly on call. I told SP we will send him because I know him. Navantari Dotlo. And Vaibhav and his team and our team did not let us down. Then immediately PI Dityen was sent. And it was a team effort. One team was sent to Orissa. Another team was sent somewhere else. There were multiple teams made and sent. And finally, the outcome. We are happy and we thank everybody. Locals cooperated. They allowed us to enter their houses, watch their CCTVs, and CCTV watching cannot be done in 10 to 15 minutes. We are sitting there for hours. It was uncomfortable for them, but we requested. But Murmungaonच्या लोकांना आमकां खूब help केली. And there was the boost was there. Sir, जातली हांव case जातली. No, that boost was there. They did not criticize us, those who helped us. There was a good criticism which they did. Sir, जातली कितें help सांग. And I thank everybody for the support. पयलीं म्हटल्यार केस ब्लायंड केस आशिल्ली शेरीफ साहेबान सांगला ते भशेन एक क्रूचर आमी फायंड आवट केली. SP सर आमचो इतलो टेक्निकली सावंड आसा की त्याच्या टेक्निकल सर्वेलन्साचेर आयज आमी एक केस क्रॅक करपाक पावले. आय एम व्हेरी हॅपी आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू माय सिनियर सुपिरियर्स की तेंच्यांनी म्हाका बोटाक दिलो मुंबय वचपाचो आनी म्हाका टीम म्हाजी स्वताची चूज करपाक दिली. तितून PSI गौतम शेटकर, PSI सिद्धेश नायक, वेंकट रवंडर, अमर गांवकर, कास्कर विशाल हांच्यांनी एक सारकी म्हत्वपूर्ण कामगिरी म्हणटा ती हेंच्यांनी बजयली. 5-6 दीस थंयसर टायर्डलेसली काम करून न्हीद ना जेवण ना कांय जो फिडबॅक आमकां वयल्यान मॉनिटरींग जातालें साहेबा कडल्यान SP सावता कडल्यान DIG मॅडमी कडल्यान त्याच्यामुळे आमी आदी ते क्रॅक करपाक पावले आनी सगळ्याचे सोय आमी अरेस्ट केले आनी तांकां हाडले. हांगा सगळ्यांक स्पेशल PI मानोवपाक ताणें आमकां कॉल केला नंतर राबोवपाक आमचे सुपिरियर्स जे आसले DG पासून SP पर्यंत सगळे DYSP सगळ्यांनी तेन्ना आमकां तेंच्यांनी गायडन्स केलें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेयर्सान आमी जे काम केलें एफर्ट्स केले तितून ती केस डिटेक्ट जाली. एक्यूज सगळे मेळ्ळे आतां फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन आमी आनी सपोज स्पेशली तुमकां थँक म्हणटा की आमी एक ज्या दीस आमी सिनाचेर येयल्ले तेन्ना तुमी आमकां रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां फुटेज दी आनी आमी तुमकां सांगलेलें की आमकां थोडे इन्व्हेस्टिगेशनाक ते दिवपाक मेळना. सो मिडियान आमकां त्या कामाकूय सपोर्ट केली. सो आय एम थँकफूल टू यू ऑल्सो आनी केस डिटेक्ट जाली फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा त्या केसीचेर. आमी सगळ्यांनी मेळून एफर्ट्स घालून आमकां खबर आसा कितें सांगपाक जाय डिस्कस करपाक मेळना तरी पूण आमी भरपूर हितून साहेबान तरी आमच्या खूब तुमी हालत पयली आसतली PI साहेबाची कशी जाला ती PI साहेब जितेन नायक साहेब आनी बाकीची जी टीम आशिल्ली तेंच्यांनी सामकें म्हणल्यार ते एरियेक अशें काम करप आनी सर्विसेस तांचेर आमकां सारकी फीडबॅक दिवन जशें आमकां एक इन्स्ट्रक्शन दिवन जशें आमकां काम करून घेतलें. खुबशे तेन्ना एडवांटेज घेवपाक येताले. आमी म्हटलें म्हाका विश्वास आसलो पूर्ण विश्वास आसलो कित्याक दोनूय PIंचे हांवें आयकलेलें दोनूय डेंजर PI आसा
अशें आयकलेलें न्हू खंयच आनी ते म्हाका 100% खबर हांव बाळूक म्हणटलें क्रॅक करतलेच आनी मिडियाक सुद्दां म्हटलेलें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर आनी आमच्या पीआयचेर की हे क्रॅक करतलेच म्हणून पूण खंयचो तरी एक एडवांटेज घेवपाक लागून कोण कोण पॉलिटिकल कितें उलयताले पीआय क्रिटिसायज करताले जावपाक जायना की जावपाक जाय जालें तें जालें पूण क्रॅक केलें हें अभिनंदन आयज जे आमकां मालमत्ती गावलेली आसा ती चोरलेली ते इम्पॉर्टंट ना हे चोर गावले ते इम्पॉर्टंट हांव एकूच रिक्वेस्ट करता तुमचे कडेन तांकां एक 10 मिनटांक लागून लोकां कडेन सोडाच 10 मिनटां लागून नाजाल्यार यूपी जाता यूपी बिहार जाता तशें एनकावंटर करून उडोवपाचें हांकां दवरपाचें ना हांकां हें पोसपाचेंच ना तुमकां रिक्वेस्ट हेंगाळ करून उडोवपाचें स्पेशली आमचे मुरमुगांव तालुक्याचे आणि बाकीचे इवन सगळे गोंयचे आमचो सांग्याचो पीआय आसा वास्कोचो पीआय आसा आमचो मुरगांवचो पीआय असे डिफरंट पीआय जेंच्यांनी टीम लीड केली जेजो आयो आमचो मुरगांवचो पीआय आसलेलो शरीफ सो हांकां सगळ्यांक पयलीं आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या तर्फे तांकां सगळ्यांक हांव सल्यूट करता कित्याक खरेंच तेंच्यांनी एक ब्लायंड केस जी तेंच्यांनी ट्रेस करून आयज जी सागर फॅमिली आसा तांकां न्याय दिल्लो आसा आयज हांव जेन्ना सागर बाबा कडेन उलयतालो तांच्या फॅमिली कडेन उलयतालो ते फक्त इतलेंच म्हणटाले कित्याक आमचे जे गेला ते गेल्यार जाता बट ते लोकांनी जो इन्सिडंट केला आपल्याक मारण केला ते लोक कशे तरी मेळोंक जाय म्हणून आनी आयज खरोच हांव वालोर दिता आमच्या गोवा पुलिसांक ज्या हिसपान तेंच्यांनी ही केस ब्लायंड केस म्हणजे तांकां कितेंच क्लू नासलो हांव इतलो कॉर्डिनेट करतालो आमच्या पीआय कडेन डीवायएसपी कडेन कित्याक बट तांकां क्लू मेळनासलो बट क्लू नासतना सुद्दां तेंच्यांनी आपले सगळे नेटवर्क आतांच म्हाका पीआय सांगतालो कशें तेंच्यांनी काम केल्लेलें आसा सगळ्या पीआयनी आमचो वैभव जावं आमचो सांग्यावयलो पीआय नाईक जावं हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन जी टीम तेंच्यांनी लीड केली इन डिफरंट डायरेक्शन आनी 21 धरलेले आसा आतांच तांकां 21 आतां हांगा पावलेले तांकां एक कस्टडीन दवरलेले आसा सो एक म्हाका दिसता एक मोठी म्हणटा ती एक ब्लायंड केस ह्या पुलिसांनी सॉल्व केली आसा खरोच वालोर तांकां त्याच प्रमाणे सागर फॅमिली जेंचे अत्याचार जालो जेंचे कितलीशी दीस जाले तेंची फूल फॅमिली एक भय वातावरण रावताली ती घरान वयपाक भियाताली आयज खरेंच तांकां म्हाका दिसता की बाबा तांकां खरेंच आनी स्पेशली आमचे बाय जे फक्त 10th स्टँडर्डाक आसा तेणें जे आपल्या बापायक वाचोवपाक लागून स्वताचे आपले मारहाण करून घेतलो हात घालून मदीं रोड आपल्याचेर घेतले अशें खरेंच चेडवाक हे वालोर आमी आमच्या तर्फे सुद्दां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक ताका रिकमेंड करतलो ताका ब्रेवरी अवॉर्ड दिवचो म्हणून हेवूय म्हाजे कडसून हे हांव सीएमाक सांगतलो त्याच प्रमाणे जी टीम पुलीस गोवा पुलिसान जी ही केस क्रॅकडावन केलेली आसा ते म्हाजो एक स्पेशल रिक्वेस्ट आसतलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो आमचो होम मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताक कित्याक ही एक ब्लायंड केस हेंच्यांनी क्रॅक केली आसा तांकां खंय तरी आमचो 19 डिसेंबर येता तेन्ना हांकां खंय तरी एवॉर्ड दिवचो आमच्या पीआय तेंच्या लागून सुद्दां हांव रिकमेंड करतलो आनी खरेंच आयज ह्या केसीच्या बाबतींत खुबशी पॉलिटिक्स जाली खूब लोकांनी कितें कितें म्हटलें पुलिसांक ब्लेम केलें पुलीस जाग्यार ना अशें कितले अरे जेन्ना येदी व्हडली केस घेता जाल्यार पीआय पुलीस स्टेशनाचेर बसून रावतलो पीआय हॅज टू बी ऑन द फील्ड पीआयचेर कितलीशी एलिगेशनां केली म्हाजेर कितलीशी एलिगेशनां केली जशी कितें बाबा पीआय हांवें डेकोटी केलेल्या भशेन तांकां पुलिसांक सपोर्ट करचें सांगून फक्त एलिगेशनां करपाक हे भायर सरलेले आयज तांकां एक उतार आमच्या गोवा पुलिसान दिल्लेले आसा तोंडाचेर थापाड मारलेले आसा ह्या लोकांच्या आनी पुलिसान प्रूफ करून दाखयलेलो आसा आनी हे तांकां धरलेले आसा आयज ते लोक खंय गेले आयज ते एका उतरान तरी एप्रिशिएट करपाक लागून पुलिसांक तेंच्यांनी येवंक जाय आसलें या तेंच्यांनी स्टेटमेंट दिवंक जाय आसलो आयज खंय ते लोक फक्त क्रिटिसायज करपाक सोदता आयज खरेंच हांव शाबासकी दिता आमच्या पुलिसांक जे हिसपान तेंच्यांनी आयज काम केल्लेलें आसा म्हाका स्वताक दिसतालें की बाबा ही केस केन्नाच सॉल्व जावपाना म्हणून क्रॅक जावपाना म्हणून कित्याक कितेंच प्रूफ नासलो हांव पीआय सुद्दां सगळे जाण इतले टेन्शनान आसलेले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इतले टेन्शनान आसलेलो तो डे टू डे ही केस फॉलो करतालो आयज हे सगळ्यांच्या कित्याक आमी पयलीं अशी इन्सिडंट पयलींच जालेली ती अजून पर्यंत केसीस क्रॅक जालेली ना बट आयज खरेंच आमचे तिनूय पीआय आनी तेंचे आख्खे पीआयसाय आमचे हेड कॉन्स्टेबल आमची लेडी पुलीस जी तेंच्या बरोबर आसलेली हेंकां सगळ्यांक सल्यूट आमच्या मुरगांवच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांक कित्याक इट वॉज इम्पॉसिबल केस ती तेंच्यांनी सॉल्व करून घेतलेली आसा आनी आमी आख्खे मुरमुगांव वी आर प्राऊड ऑफ आवर गोवा पुलीस आनी स्पेशली ऑफ मुरमुगांव पुलीस स्टेशन थंय हांव रिप्रेझेंट करता आमचे लोक आमच्या बरोबर आसा आनी म्हाका दिसता आयज श्याम आमचो सागर
म्हाका दिसता आयज रिलॅक्स आसतलो खरें relax आनी आसतलो. खरेंच म्हाका दिसता तुजे मनाचेर जो बोज आसलो तो मातसो खंय तरी कमी जातलो. तशीच आमची मॅडमीची हांवें हालत पळयलेली, जितले तिणें त्रास काडले ती अक्षरशः जेन्ना हॉस्पिटलांत सुद्दां गेलेलो तेन्ना अक्षरशः दुकान आसलेली ती. आनी तेंचे बाय जेका हांव पळयलो तेन्ना इतले ते आसले की म्हाका थंयसरले भुरगे सांगताले आमचे थंयसरले ते बिल्डिंगेचे प्रसाद सांगतालो तो सांगतालोच म्हाका काल ते पर्यंत दुसरे भुरगे जे बसीन बीन आसा थंयचे तेवूय सांगताले ते कशे थंयसर रातचे येयले तेंच्या दाराचेर येवन बेल मारले. इट वॉज अ ब्रेव थिंग. म्हणजे हे इजीचेर इतलो प्रेझन्स ऑफ मायंड त्या टायमाचेर रावप चेडवाक वालोर त्याच प्रमाणे आमच्या आख्खे गोंयच्या पुलिसांक वालोर कित्याक म्हाका दिसता ही केस जी तेंच्यांनी सॉल्व केली ती तांकां खबर आसतली कशी तेंच्यांनी सॉल्व केला ती आनी ते म्हाका सुद्दां खबर ना आनी ते आमकां सांगूय शकना. सो परत एकदा हांव आयओ आमचो शेरीफ जे केसाक सॅल्यूट करता. त्याच प्रमाणे आमचे वास्कोचे PI आमचे वैभव नायक तशेंच आमचे सांग्याचे PI नाईक बाबा तूं सगळे PIसांक हांव तुमकां सॅल्यूट करता. इट इज जस्ट अ स्मॉल एप्रिसिएशनाक लागून आमी तुमचे कडेन येयलेले आसा अशें हेजे भितर कांयच ना. बट आमकां खरेंच मनानसून आख्ख्या लोकांक आमच्या मुरगांवच्या लोकांक दे आर व्हेरी हॅपी कित्याक तुमी ही केस सॉर्ट आउट केली आनी खरेंच कित्याक म्हाका खबर आसा जर ही केस सॉर्ट आउट जावपाची नासली जाल्यार हेजेर व्हडले पॉलिटिक्स करपाचे सगळे लोक. पण आयज तुम्ही दाखयलें कितें बाबा बिसायड प्रेशराचेर अंडर ना येता कोणाचे विचार ना करता इतली तुम्ही क्रिटिसिजम घेतली लोकांची तरी पासून यू वेर फोकस्ड बाबा आमकां ही केस क्रॅक करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे तुम्ही केलेलो आसा. तेज्या लागून तुमचे सगळे पुलीस गोवा पुलिसाचो हांव हात जोडून तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा.